रजिस्टर जनरल ऑफ इंडियान त्या ट्रायबलाक लेटर बरयल्ली ते रिजेक्ट केल्लो नासली ते क्वेरीज काडलेली तेजे देखून ट्रायबल मिनिस्ट्रीन चुकीन कितें तरी हांगा रिजेक्ट म्हणलें आनी ते जेन्ना आमी सीएमाच्या नदरेन हाडून दिले तेन्ना सीएमानूय ताबडतोब म्हणटा असो हांगसान दिल्ली गेले आमी दिल्ली सीएमा बरोबर गेले आनी सीएमान ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन थंय मेळप जालें ताका सगळे सविस्तर सांगलें की हें चुकीचें जाल्लें आसा म्हणून त्या प्रमाणे सीएमान आनीक एक लेटर बरयलें 5 तारखेक जुलायच्या स्ट्रॉंग लेटर बरयलें की आरजीआयन रिजेक्ट केलेंच ना आरजीआयन आज पर्यंत 8 क्वेरीज काडल्यो तुमी नवी क्वेरी काडली आनी नवी क्वेरी जी काडली ती तेजी रिप्लाय आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा तेन्ना रिजेक्ट आरजीआयन केलेंच ना तुमी आमकां कळयताले हें चुकीचें कळिल्लें आसा तेन्ना तुमी एक परत रिवायज करचें अशे पद्दतीन आमचें स्ट्रॉंग लेटर आमच्या सीएमान बरयल्लें आसा आज मुखाला तें जातलें आनी जावपा सोडून जें उलटा आमकां न्यूज आयज पळयलो तो खरो शॉक आहलो पूण आयज परत देवाच्या कृपेन म्हणटाचे आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आनी परत अशें किरण आमकां दिश्टी पडटा कन्फ्युजन क्लियर जालें आतां मिनिस्ट्रीचे आणि आरजीआयचे हय क्लियर जालें म्हणजे आमी ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन मुख्यमंत्री खूब गेल्ले आसा आमकां घेवन गेल्ले तांकां तुमी सांगल्यार डिस्कशन करून तेजे भायर रिटर्न 5 तारखेक त्यांनी लेटर बरयल्लें आसा की हे जे चुकीन हें केल्लें आसा आरजीआयन ही केस रिजेक्ट केलीच ना जाल्यार तुमी आमकां कळयत आसता Like, subscribe, and get notified.